नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांचे कडेन प्रोजेक्ट चिता अंतर्गत भारतात स्थलांतरीत करपाक बोत्सवानान चिते प्रतिकात्मकपणान हस्तांतरीत केले. गॅब्रोन कडेन सैमीक राखीव सुवातेर जाल्ल्या ह्या कार्यक्रमात बोत्सवानाचे राष्ट्राध्यक्ष डुमा बोकोय उपस्थित आशिल्ले. भारत आनी बोत्सवानाच्या तज्ञांनी मोकोलोडी नेचर रिझर्व हांगा धरिल्ल्या चित्यांक क्वॉरंटायन सुविधेत सोडले. हे बोत्सवानात भारताक चिते प्रतिकात्मक देणगी म्हणून दिल्यात. भारतात स्थलांतरीत करपा आदी हे चिते कांय काळ क्वॉरंटायन सुविधेत उरतले. हे वेळार राष्ट्रपती मुर्मू हांणी म्हळें, It gives me special pleasure to note that Botswana is to reintroduce cheetahs in India under Project Cheetah. This is a unique wildlife conservation initiative of Government of India which aims to restore the cheetah to India's ecosystem. I must thank President Boko and the people of Botswana to agreeing to send their cheetahs to India. केंद्रीय मंत्रिमंडळान काल मंजूर केल्ल्या निर्यातदारा खातीरच्या क्रेडीट हमी योजनेन जागतीक स्पर्धात्मकता वाडटली, वेवसाय सुरळीत जातलो आनी भारताक स्वावलंबी राष्ट्र जावपाक मदत जातली अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. सोशल मिडिया पोस्टाच्या मालिकेत मोदी हांणी केंद्रीय मंत्रिमंडळान घेतिल्ल्या निर्णयांचें कौतुक केलें. निर्यात प्रोत्साहन अभियान निर्यात स्पर्धात्मकता सुदारतली, MSME पयलेच फावट निर्यातदार आनी कामगार केंद्रीत क्षेत्रांक मदत करतले अशें तांणी नमूद केलें. EPM परिणाम आधारीत आनी प्रभावी यंत्रणा तयार करपाक प्रमुख भागधारकां एकठांय हाडटात अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें आनी केंद्रीय मंत्रिमंडळान म्हत्वाच्या खनिजां खातीर रॉयल्टी दरांचें तर्कसंगतीकरण करपाचो निर्णय शाश्वतता आनी स्वावलंबनाक चालना दितलो अशें म्हळें. तांणी अधोरेखीत केलें की ह्या निर्णयान पुरवण साखळी मजबूत जातली आनी नवीन रोजगार संधी निर्माण जातल्यो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ह्या म्हयन्याच्या 19 तारखेक तमिळनाडूंतल्या कोयंबतूराक भेट दितले. ते तमिळनाडूंतल्या शेतकार संघटना वरवीं आयोजीत दक्षिण भारत सैमीक शेती शिखर परिशदेंत उलयतले. तशेंच दक्षिणेकडच्या राज्यां मदल्या सेंद्रीय शेती मदीं तज्ञ आशिल्ल्या 50 शास्त्रज्ञां कडेन संवाद सादतले. ह्या शिखर परिशदेंत व्यापक सैमीक शेती खातीर धोरणां आंखतले. आयोजन समितीचे समन्वयक PR पंडियन हांणी म्हणलें की हाका लागून जागरूकता निर्माण जातली आनी सैमीक आनी पुनरुत्पादक शेती पद्दती आपणावपाक प्रोत्साहन मेळटलें. अर्थीकदृष्ट्या सक्षम आनी सामाजीकदृष्ट्या समावेशक शेतीक चालना दिवपाक लोकाभिमुख चळवळ सांबाळपाक ही शिखर परिशद तयार केल्या अशेंय तांणी सांगलें. बिहार विधानसभा वेंचणुकेची मतमेजणी फाल्यां सकाळीं 8 सुरू जातली. बिहारांतल्या 38 जिल्ल्यांतल्या 46 मतमेजणी केंद्रार मतमेजणी करतले. 243 मतदारसंघां खातीर ह्या विधानसभा वेंचणुकेचें मतदान 2 टप्प्यांत जालें. इलेक्ट्रॉनिक मतदान यंत्र EVMांत सगळ्या 2616 उमेदवारांचो वेंचणूक फुडार सील जाला. आकाशवाणी न्यूजा कडेन उलयतना बिहाराचे मुख्य वेंचणूक अधिकारी विनोद सिंग गुंजियाल हांणी सांगलें की मतदानात वापरिल्ले EVM आनी VVPAT 3 स्तरीय सुरक्षा वेवस्थे खाला सील केल्यात. सगळ्या मतमेजणी केंद्रार कडक सुरक्षा वेवस्था दवरला. योग्य सुरक्षा सुनिश्चित करपाक केंद्रीय सशस्त्र पुलीस दळ आनी राज्य पुलीस तैनात केल्यात. ह्या शिवाय CCTV देखरेख आनी हेर सुरक्षा वेवस्थाय दवरल्या. विधानसभा मतदारसंघांनी तैनात केल्ले वेंचणूक निरीक्षकूय मतमेजणी प्रक्रियेर लक्ष दवरपाक मतमेजणी केंद्रार उपस्थित रावतले अशें गुंजियाल हांणी सांगलें. भारतीय हवामान खात्यान आयज केरळ आनी माहे हांगा कांय सुवातींनी घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास काडला. तशेंच छत्तीसगड, उदेंत राजस्थान आनी मध्य प्रदेशांत थंडीची ल्हारां पातळपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. तशेंच हवामान खात्यान ईशान्य भारतांत उथळ ते मध्यम धुके पडपाची शक्यताय उक्तायल्या आनी उण्यांत उणें तापमान 2 ते 3 अंश सेल्सियस देंवपाचो अदमास काडला. ढाका हांगा जाल्ल्या 24व्या आशियाई तिरंदाजी चॅम्पियनशीप 2025त भारताच्या तिरंदाजांनी उत्कृश्ट कामगिरी केली. भारतीय पंगडान 2 भांगरा पदकां आनी 1 रुप्या पदक मेळयलें. आर्चरी असोसिएशन ऑफ इंडियान Xच्या अधिकृत हँडलाचेर शेअर केल्ल्या म्हायती प्रमाण दीपशिखा, ज्योती सुरेखा वेन्नम आनी पृथ्विका प्रदीप हांचो आस्पाव आशिल्ल्या बायलांच्या पंगडान फायनलीत भांगरा पदक जिखून कोरियाचो पराभव केलो. तशेंच अभिषेक वर्मा, साहिल जाधव आनी प्रथमेश फुगे हांच्या दादल्यांच्या पंगडान रुप्या पदक मेळयलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.
आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.